सोमी जेजू क्रिस्ता वरवीं तुका सलवेस हांव मेळटा। जेजू सांगता हांवस्त वाट सत आनी जिणी जावन आसा। म्हज्या विशीं कोणूच एक मनीस म्हज्या बापा कडेन येना जायत। येवंक आशिल्लें सलवेस हांव कोणा कडेन मेळचें ना। म्हज्या नांवा विशीं मळबा सकल मनशां थंय दिल्या दुसऱ्या खंयच्या नांवांनी सलवेस हांव मेळचें ना। रस्त्यार एकलोच देवाक आनी मनशाक मध्यस्त एकलोच तत्व जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त। तुज्या पातकां प्राची धन जेजू कडेन पाटी परतो। तो तुज्या चारी कुशीन आशिल्ल्या मनशांक ताच्या कडेन परता जे म्हण परमायता। जेजू आमचे पासत बारीक बेजार भोगता। कोणूच एक मनीस विभाग जावंक आशेना। देखून समस्त जन तांच्या पातकान प्राची धन देवा कुशीन परताचे। खोटो मनीस बऱ्या वाटेक परतोवन दी। गतकी मनीस गात चिंतनां जावं दी आनी देवा कुशीन परतोवन येवं दी। तो ताका बुजयतालो। ताका पातयेवन गेल्ल्या मनशांक वरतें पोणान बक्षितलो। जेजू थंय पातिणी दवर। देवाच्या एकल्याच पुत्राक पत्न्यांतल्या वरवीं त्याच घडी ताका जडती जावन गेली। ताच्या एकल्याच पुत्राक पातयेल्यांक सासणाचो जीव आसा। पूण जो कोण पातयेना जायत गी सासणाचो जीव पळयना जायत। देव तुज्या रागार जातलो। जो कोण म्हजे कडेन येता गी हांव ताका लोटिसो ना। जेजू तुजी रक्षण करतलो। देवान संसाराचें रक्षण पासत ताच्या पुत्राक धाडला। पूण जडतेक धाडूंक ना। जेजू वरवीं संवसारा रक्षण मेळच्या पासत जो कोण म्हजें नांव सांगता गी तो रक्षण जोडतलो। कश्ट जाल्या न्हू वजे वयल्या न्हू तुमी म्हज्या कडेन येया। हांव तुमकां विशेव दितां। सगळ्या लोकांक सोडून मेळोन सत्याच्या वाटेक पताचें म्हण ताची उर्बा जावन आसा। सासणाचें जिवीत तांकां भासयलां। सासणाचें जिवीत आमकां देवा थंयतावन इनाम जावन मेळ्ळां। म्हजी उतरां आयकून कोण जियेता गी तो सासणां जिवयतलो। तो जडतेक पावना जायत। मरणांतलो सुच्चा मेळोन सासणाचें सूख लाबात। जो कोण क्रिस्ताक पाचयता गी तो नवी जिणी जियेत। पोरणी जिणी वजोन नवी जिणी उपजाली। हें सकट देवा वरवींत जालें। देव आमकां सासणाचें सूख आनी विशेव दीत। देवा पुत्रा कडेन तें जिवीत आसा। जो कोण देवा पुत्राक स्विकारता गी ताका तें जिवीत आसतलें। जो कोण देवा पुत्राक नेकार करीत गी ताका तो जिवीत ना जायत। हीं उतरां तुका बरोवन कळोवचें कित्याक म्हळ्यार तुमी जेजू क्रिस्ता थंय पातयेनी दवरिचे। ताचेर पातयेनी दवरचे जाल्यार तुजे थंय सासणाचें जीव आसा म्हूण जालें। जेजू देवाच्या पुत्रांनी तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाला म्हूण अंतस्करणी पातयशी जाल्यार तुका रक्षण मेळटलें। अंतस्करण्यान पातल्यार न्हीद मेळात। उतरांनी विचारशी जाल्यार रक्षण मेळात।